नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन समेस्त दर्शकांक उर्बे बरीत मायमोगाचो येवकार. आतां मेरेन अस्तुरी कार्यावळींतल्यान आमी कितलेशाच कर्तृत्ववान अशा महिलांक तुमच्या भेटेक घेवन येत आसात. आज अशीच एक गुणी कर्तृत्ववान अशी महिला आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा, जिणें शैक्षणीक क्षेत्रान आपलें योगदान दिल्लें आसा, मोलाचें योगदान दिल्लें आसा. इश्टानो, आमच्या संस्कृतीन दानाक खूब महत्व आसा. अन्नदान, वस्त्रदान, द्रव्यदान, नेत्रदान अशेंच एक श्रेश्ठ दान म्हणल्यार विद्यादान. आनी हें विद्यादान करपी गुरू, शिक्षक वो आदरणीय वंदनीय आसा. कित्याक तर भुरग्यांचें भविश्य घडोवपाची तांक तांच्या हातान आसता आनी ते जावन आसतात विद्यार्थ्यांच्या फुडाराचे शिल्पकार. पूण ह्या गुरू शिक्षकांचो आदर करप हें आमच्या समाजाचें आमचें कर्तव्य जावन आसा. गोंय सरकारच्या वतीन शिक्षक दिना दिसा अशे गुणी कर्तृत्ववान शिक्षकांचो गौरव केल्लो गेलो वता. 2025ची CM वशिश्ठ गुरू पुरस्कार विजेती शिक्षिका आज आमच्या बरोबर आसा, सौ ममता पाटील. ममता पाटील ही गेली 38 वर्सां ह्या शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आसात. मडकयच्या श्रीमती आनंदीबाई महानंदू नायक हायस्कूल ह्या स्कुलाची ती शिक्षिका. आतां पर्यंत आपलें कर्तृत्व सिद्ध करपाक तांणी जायते भशेचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तातूंत ती सक्सेसफूल ठरिल्ली आसा. तांचे विशीं थोडक्यान सांगपाचें म्हणल्यार क्युरेटर फॉर मराठी लँग्वेज, कंटेंट क्युरेशन, SC ERT पर्वरी, तशेंच 3 वर्सां इंग्लीश टू मराठी ट्रान्सलेशनाचेंय काम तांणी केल्लें आसा. बागेश्री ह्या मराठी टॅक्स्ट बुकाचेंय काम केल्लें आसा. गोवा बोर्ड एग्जामिनेशनाच्या अंतर्गत एग्जामिनर, मॉडरेटर, चीफ मॉडरेटर अशें कार्य तांणी हाताळ्ळां. सद्या GSC ERTच्या बोर्ड ऑफ स्टडीजची ती मेंबर जावन आसात. अशें ह्या शैक्षणीक कार्या खातीर तांकां नामनाय फावो जाल्लीं आसात. 2020 नेशन बिल्डर अवॉर्ड बाय रोटरी क्लब ऑफ फोंडा. 2020 ऑनलायन क्लासिसाच्या योगदाना खातीर प्रुडंट मिडिया कडल्यान एवॉर्ड. अशे खुबशे एवॉर्ड आसात, पूण आमी टायम वगडावचो न्हय आनी डायरेक्ट तांचे कडेन संवाद सादुया. तेन्ना चलात तर आमी तांच्याच उतरांनी आयकुया तांचो सगळो अनुभव, एक्सपिरियन्स आनी तांचें कार्य. मॅडम, आमच्या स्टुडियोन तुमकां मन काळजांतल्यान येवकार, तुमचें स्वागत. आनी सगळ्यांचे पयलीं दूरदर्शनच्या टिमीच्या वतीन, गोंयकारांच्या वतीन हांव तुमकां हो पुरस्कार मेळ्ळे बद्दल तुमचें मन काळजांतल्यान सामकें परबी दिता तुमकां. धन्यवाद. आनी फुडल्या वाटचालीकूय तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. पुरस्काराची गोश्ट आयला तेन्ना म्हाका विचारणशें दिसता की जेन्ना हो पुरस्कार तुमकां जाहीर जालो तेन्ना तुमची फिलिंग्स कितें आशिल्ली? तर ह्या वर्साचो मुख्यमंत्री गुरू वशिश्ठ पुरस्कार म्हाका मेळ्ळो अशें जाहीर जालें तेन्ना म्हाका खूब आनंद जालो. आनी गेलीं 38 वर्सां हांवें ज्या भुरग्यांक शिकयलीं त्या भुरग्यांचे, तांच्या पालकांचे, म्हजे सहकारी सगळे, म्हजे मॅनेजमेंट हांची सगळ्यांची सामकी अशी खोशयेन भरिल्ली मुखामळां म्हज्या दोळ्या मुखार आयलीं आनी हांवें मनांतल्यान तांकां तांचे आभार मानले. तशेंच हांवें देवाचे आभार मानले, कित्याक देवान म्हाका हो दीस दाखयलो. तुमच्या कश्टाचें फळ तें दिसून म्हाका दिसलें की म्हज्या कश्टाचें, हांवें जे कश्ट केले ताजें एक चीज जालें. हय, हो सुवाळ्या विशयी थोडक्यान सांगचें. हय, 5 सप्टेंबर ह्या दिसा कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरान सामको खचाखच भरिल्लो आशिल्लो आनी व्यासपिठार सामकें एका परस एक अशें मानेस्त आशिल्लें. आनी अशा सामक्या भव्य दिव्य अशा वातावरणांत आनी तातूंत त्या वातावरणाक भर घालपी म्हणल्यार आमची मॅडम रिमा झिंगडे हांचें निवेदन, सुंदर अशें ती निवेदन करताली आनी ती म्हजे बद्दल जें उलोवपाक लागली तेन्ना म्हज्या आंगार सामको कांटो आयलो. आतां सुद्दां म्हज्या आंगार म्हणजे म्हाका ती याद जाली त्या वेळेची. आनी अशा भव्य दिव्य वातावरणांत आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री
भौमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी म्हाका तो पुरस्कार मेळ्ळो तेन्ना अशें दिसलें की हांवें शिक्षकी पेशान येवन खरेंच बरें केलें आनी ताजें सार्थक आज जालें. जाल्लें आसा, बरोबर. आनी हो क्षण तुमी केन्नाच विसरूंक शकना. सामको अविस्मरणीय असो बरोबर. क्षण म्हज्या आयुश्यांतलो. पूण तुमच्या कश्टांचें चीज जालें अशें तुमकां त्या वेळार दिसून आयलें आसतलें. येस. हांगा तुमी म्हणिल्लेंच आसा आतां की तुमच्या शिक्षकी क्षेत्राचो पेशा हो सार्थक जालें अशें तुमी म्हणटात. तुमचें शिक्षण MA BEd तेन्ना तुमचें टिचींग हें एक अंडरस्टँड जावं येता. हे टिचिंगान सरपाचें रिजन कितें? म्हाका ल्हानपणाच्यान न्ही शिकोवपाक म्हणजे दुसऱ्याक शिकोवपाक अशें खूब आवडटालें तेन्नाच्यान. स्कुलान जेन्ना टिचर्स डे जाताले हांव पयलीं नांव दितालें. म्हाका टिचर जावूं जाय. आनी म्हज्या जिवनान म्हाका सगळेच शिक्षक बरे मेळ्ळे आनी तांचो खुबसो प्रभाव म्हजेर जालो. हांव MIBK खांडेपार ह्या स्कुलाचें स्टुडंट आनी थंय म्हाका बरे शिक्षक मेळ्ळे. तांचो म्हजेर इन्फ्लुयन्स जालो आनी अशें दिसलें की खरेंच हो शिक्षकी पेशा आसा पळय खरेंच बरो आसा. आनी आमकां समज भावी पिढी घडोवपा जाय, आमकां बरे आमच्या समाजान बरे मनीस जाय जाल्यार तांचेर योग्य वेळार अशे संस्कार जावूं जाय आनी ते संस्कार टिचरूच करूं शकतात. आनी सक्षम असो नागरीक म्हणजे घडोवपाचें काम शिक्षकाचें आसा. आनी सक्षम म्हणजे कसो खंयचें संकट आयलें ताका तो भिवचो ना, ताका तो धिरान तोंड दितलो. अशें नागरीक घडोवपाचें जें काम शिक्षक करता ताका हांव खूब अशें म्हणजे एट्रॅक्ट जालें आनी हांवें शिक्षक जावपाचें ठरयलें. म्हणूनच म्हणिल्लें आसा एक शिक्षक हो विद्यार्थ्याचो जिवनाचो शिल्पकार. आतां तुमचे थोडें कार्या बद्दल उलोवया, ताजे कडेन वळुया. क्युरेटर फॉर मराठी लँग्वेज कंटेंट क्युरेशन SCERT हाचे बद्दल थोडें सांगचें. म्हणजे तें दिक्षा अंडर. हां. दिक्षा हो जो प्लॅटफॉर्म आसा राष्ट्रीय प्लॅटफॉर्म म्हणजे आमच्या भारतांत आमच्या देशांतल्या शिक्षण मंत्रालय जें आसा तांणी आनी NCERT हांच्या जोड पालवान तांणी ती राबयल्लो तो प्लॅटफॉर्म. आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर कशें आसा की तातूंत म्हणजे भुरग्यां खातीर, शिक्षकां खातीर आनी तशेंच पालकां खातीर हो सामको उपयुक्त आसा. आनी दर्जेदार अशें थंय म्हणजे शिक्षण सामुग्री ताजेर अपलोड केल्ली वता. आनी हो जो हें आसा तो 18 परस चड भाशांनी आसा. त्या खातीर देशभरांतल्या भुरग्यांक ताजो फायदो जाता. आनी पालकांकूय कळटा की आपलो भुरगो कितें करता, कितें शिकता. तशेंच भुरग्यांक ताणें समज एक पाठ शिकलो, एक धडो शिकलो, तो क्लासीन शिकलो, पूण मागीर ताका दिसलें की तातूंत म्हाका कांय म्हणजे थोडेंशें कळुना, कितें जावना, तो ताजेर वचून ताणें तो डावनलोड करप आनी ताजेर वचून तो पळोवंक शकता. तातूंत आनीक तो शिकूं शकता. असो हो राष्ट्रीय असो प्लॅटफॉर्म. तातूंत म्हाका क्युरेटर म्हणून म्हाका काम करपाची संद मेळ्ळी. हें म्हजें भाग्य. बरोबर. आनी आमची कोऑर्डिनेटर आशिल्ली ती वेदश्री पित्रे. तांच्या हाताखाल हांव क्युरेटर आनी म्हज्या हाताखाल आनी क्रिएटर अशी टीम. आनी आमी ह्या सगळ्या टिमीन एक वर्सभर आमी तातूंत काम केलें आनी बरें दर्जेदार अशें शैक्षणीक सामुग्री आमी ताजेर अपलोड केली. हें एक बरें कार्य. तातूंतल्यान तुमी शिकलीं बी आनी तुमी आनी तातूंत खूब शिकपाक मेळ्ळें. कित्याक टॅक्नॉलॉजीचो कसो उपयोग करप, कित्याक आमी आमच्या पिढींतले लोक आसा ते टॅक्नॉलॉजीक सामके म्हणजे पयस. पूण वयाच्या 50व्या वर्सा हांव कंप्युटर शिकलें ह्या दिक्षाक लागून. कित्याक आमकां एक ICT ट्रेनींग जाल्लें. SCERT दर्जेदार ट्रेनिंगां दितात आमचे गोवा SCERT आसा तें. आनी तातूंत हांव केन्नाय वर्कशॉपाक वतना कितें तरी शिकून येतलें म्हणून वता. आनी जेन्ना हांव त्या ICT गेलें तेन्ना म्हाका दिसलें आनी म्हाका शिकपाची उमेद आसता. नवें कितें आयलें की हांवें तें शिकप. बरोबर. आनी अशें करून हांवें म्हणजे मैत्री केली कंप्युटरा कडेन, टॅक्नॉलॉजी कडेन. बरोबर. आनी तातूंतल्यान म्हणजे अशें कळनाशिल्लें तें शिकून घेवन हाजेर हांवें काम केलें. इश्टानो, उलयता उलयता मॅडमीन एक बरो संदेश दिल्लो आसा की शिकपाक वय ना. खंयच्याय वेळार तुमकां आवड आसलेल्या खंयच्याय हातूंतलें शिक्षण तुमी एब्जॉर्ब करूं शकता. आतां वळुया ट्रान्सलेशन वर्क इंग्लीश टू मराठी. हांगा कितें चॅलेंजीस फेस करचे पडले? आतां हें म्हणजे आतां एक नवीन शैक्षणीक धोरण जें आमचें येता, सुंदर अशें शैक्षणीक धोरण तें.
आनी ताजें करिकुलम स्टेज वायज केल्लें आसा. तर हें करिकुलम इंग्लिशींतल्यान आशिल्लें आनी 3 ते 6 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर जें करिकुलम आशिल्लें म्हणजे फावंडेशनल लेवलाचें ताचें आमकां अनुवाद करपा जाय आशिल्लो. आनी म्हाका आतां हांवें सांगलां तशें कॉम्प्युटरा कडेन म्हजी मैत्री बऱ्या पैकी जाल्ली. आनी माधव जोशी सर आशिल्ले आमचे बरोबर, दत्ता सामंत आशिल्ले, तांच्या मार्गदर्शना खाल तें बरें सुरळीत जालें. फक्त चॅलेंजीस अश्यो आयल्यो की ते अनुवाद म्हणजे सामके शब्दशा अशे अनुवाद न्ही, ते समजून घेवन ओके तें बरोवप आनी तें सामकें दर्जेदार मराठीन बरोवप अशें. आनी तें काम जालें, वेवस्थीत जालें. बरोबर. ही एक तुमकां शिकपाची संद आनी हय, आनी तातूंतल्यान समाधान मेळ्ळें. समाधान मेळ्ळें. तशें मराठी टेक्स्ट बूक भाग्यश्री हाजे विशयी थोडें जाणून घेवया. म्हजो सामको जिवाळ्याचो विशय, तुमी ताका हात घालो. खरेंच बरो प्रश्न, कित्याक भाग्यश्री हें म्हाका सामकें लागींचें. कित्याक एक शिक्षक जेन्ना तो आपल्या क्षेत्रांत आसता तेन्ना ताका अशें पुस्तक पाठ्यपुस्तक तयार करपाक संद मेळप हें खरेंच खूब मोठें काम. आनी अशी म्हाका संद मेळ्ळी. आमचे संपादक विनय बापट सर आशिल्ले, मुख्य संपादक, ताजे अंडर आमची टीम. आनी इतली बरी टीम, कोणूच कोणाक पयलीं वळखनाशिल्लें, पूण आमी एक 2-3 दिसांनी सामकी मैत्री जाली सामकी अशी. आनी तातूंत म्हाका कॉम्प्युटर कळटा म्हणटकीर म्हाका मातशें बरोबर. आनी तातूंत म्हाका कशें आनीकूय तातूंत फुडें वचूं जाय, आनीकूय करूं जाय. आनी आतां NEPन कशें आसा, थोड्योश्यो करिकुलर गोल्स म्हणजे अभ्यासक्रमाची उद्दिश्टां, मागीर क्षमता म्हणजे कॉम्पिटन्सीज, आनी तातूंतल्यान भुरग्याचें लर्निंग आउटकम काडप, आपल्याक जाय तें उद्दिश्ट काडप आनी त्या खातीर तश्यो एक्टिविटी दिवूंक जाय आशिल्ल्यो. आनी त्यो एक्टिविटी आमी सतत म्हणजे 4-5 म्हयने आमी त्या एक्टिविटीसानूच बुडून आशिल्लीं. घरांतलें काम सुद्दां करता आसतना ह्या उद्दिश्टाक खंयची एक्टिविटी लागतली, ह्या कॉम्पिटन्सीक खंयची एक्टिविटी लागतली. आनी आमच्या सगळ्या टिमीक अशें आशिल्लें की एक सुंदर दर्जेदार आनी त्याच बरोबर रंगीबेरंगी पुस्तक भुरग्याच्या हातांत दिवप आनी तें भुरग्याक आवडूं जाय. आनी खरेंच अशें जालें की सामकें आमी दर्जेदार अशें पुस्तक, आनी पुस्तकाचें आमच्या सगळ्याक स्वागत जालें गोंयांत. आनी तातूंत काम करता आसतना आमी ऑनलायन म्हणटा तें कितें तें बी अनुभव घेतलो ह्या वयार. आमी 3-3 वरां रातचे 3-3 पर्यंत आमी ऑनलायन काम करतालीं. लिंक धाडप आनी ताजेर आमी काम करप. आनी ती मजा, आनी खूब मजा आयली काम करतना, खूब शिकपाक मेळ्ळें. बरोबर. म्हणजे हे तुमचें ब्रेन चायल्ड म्हणूं येता. हय, भाग्यश्री. एज एन एग्जामिनर, मॉडरेटर ऑफ गोवा बोर्ड, खुबशे म्हणजे एक्सपिरियन्स आयला जातलें थंय बी. हय, ते ताजेर थोडो उजवाड घालचो. फर्स्ट टायम म्हाका एग्जामिनर म्हणून बोर्डाचो जेन्ना लेटर आयलें, मातशें काळजान धस्स जालें. कित्याक पयलोच अनुभव. गेलें हांव एग्जामिनर म्हणून आनी म्हटलें आतां कशें म्हणजे जातलें काय ना असो एक हें आशिल्लो. पूण थंय वतकीर अशें दिसलें हें कांयच न्ही, कित्याक हें हांव सदांच करतां. आनी एग्जामिनराचें मागीर थंय कशें आसता, तुवें बरें परफॉर्मन्स दाखयलो तुका फुडली हें मेळटा. मॉडरेटर जालें. मॉडरेटराचें नांव चीफ. आतां हांव चीफ आसा, म्हणजे फोंडा तालुक्याचें चीफ मॉडरेटर म्हणून हांवें काम पळयलें. ताचो म्हाका बरो हें जालो. म्हणजे खुबशें शिकपाक मेळ्ळें. थंय कितें जाता, दुसऱ्या बरेचशा शाळांतले शिक्षक येतात, तांचे बरोबर चर्चा जाता, देवाण घेवाण जाता, आपलेंय ज्ञान वाडटा. सो बरो आशिल्लो अनुभव. बरोबर. आतां एका प्रुडंट ऑनलायन क्लासीस तुमी येदोळ मेन्शन केल्यो म्हणून विचारता. ऑनलायन क्लासिसां खातीर तुमकां प्रुडंट मिडिया कडल्यान एवॉर्ड मेळ्ळो. हो म्हाका दिसता कोवीड टायमान तुमी काम केलें. पेंडेमीक तें कशें आशिल्लें? म्हणजे कोरोना काळ आयलो आनी भुरगीं घरा उरलीं. आतां भुरग्यांक शिकोवप कशें हो प्रश्न उबो जालो. त्या खातीर आनी म्हाका सदांच ती म्हणजे कितें तरी नवें शिकपाचें ही म्हजी सदांचीच आवड. म्हणटा हांवें त्या दृश्टीन हांवें पावल उखल्लें. PPT करप, व्हिडियो करप आनी तें बी कशें म्हजें घरा भुरगें आशिल्लें ताजे कडल्यान शिकून घेवप किंवा ऑनलायन शिकप. आनी अशें करून व्हिडियोज केले, PPTs केले आनी अशें म्हणजे भुरग्यांक शॅर केलें. भुरग्यांचे ऑनलायन क्लासीस घेतल्यो. आनी त्याच टायमार म्हाका प्रुडंट मिडिया कडल्यान एक हें आयलें की तूं हें कर, क्लासीस दी, TV क्लासीस. हांवें TV क्लासीसूय दिल्यो. आनी ताजे खातीर म्हजे माननीय मुख्यमंत्री गोंयचो डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते म्हजो तांणी भोवमान केलो. दुसरो एक अवॉर्ड तुमकां रोटरी क्लबा कडल्यान मेळ्ळा, ते नेशन बिल्डर अवॉर्ड. ताजे विशयी थोडें. नेशन बिल्डर अवॉर्ड हो म्हजो आयुश्यांतलो पयलो अवॉर्ड.
अशें म्हणूं येता. कित्याक हांव बरींच वर्सां आमचे पोंडा स्कुल्स एसोसिएशन जें आसा तातूंत गोंयच्यो बऱ्योच 100 शाळा आसात तातूंत. ताजे हांव म्हणजे म्हज्या मराठी लँग्वेजीचे हांव सब्जेक्ट इन्चार्ज म्हणून हांवें थंय एक बरीच 15-16 वर्सां अशें काम केलें. आनी आशिल्लें की एक टिचर आपलो फोंडेचो बरें काम करता अशी एक नामना मेळिल्ली. त्या खातीर हांवें रोटरी क्लबान तो म्हजो भोवमान केलो. आनी ताजी एक तुमकां खबर सांगता, रोटरी क्लबान जेन्ना म्हजो भोवमान केलो, म्हाका मातशें कविताय करपाची हें आसा, आवड आसा, जाल्यार हांवें तांकां तांच्या सत्काराक उत्तर दितना हांवें कविता केली. आनी ती कविता तांणी 2020 तांचें जें मॅगझीन येता, मंथली मॅगझीन, ताजेर पब्लीश केली. आनी एक म्हाका विचारपाचें आसा तुमकां, 23 बॅचीस तुमचे 100% मराठी रिजल्ट घेतिल्लो आसा. हें हाजे फाटल्यान खूब काम आसतलें, एफर्ट्स आसतले. कशें हें घेतलें तुमी सगळें? SSC म्हणजे कशी आसता, भुरग्याच्या जिवनांतली एक पयली पायरी, पयलो टप्पो. आनी SSCक भुरगो एकूय फेल जावपाक जायना अशें म्हजें मत. कित्याक SSCक जेन्ना तो फेल जाता ताजेर एक बसता शिक्को की फेलियर अशें म्हणून. त्या खातीर आतां आमी जेन्ना क्लासीन शिकयतात, आमी सगळ्यांक शिकयतात, पूण थोडे कांय भुरगे आसता तांकां एक्स्ट्रा जाय आसता, ते सगळ्यां बरोबर शिकूं शकनात. पूण हांव म्हजें कितें स्ट्रेटजी, हांव ग्रूप करतालें तांचे लेवल वायज. तांचे भितर डिस्कशन, तुमी डिस्कशन करात, तुमी एकामेकाक समजून दियात, ही एक करतालें. दुसरें, हांवें पाठ शिकयलो की ताजेर टेस्ट, ताजेर हांवें टेस्ट दिली. मागीर म्हणजे काम पडटा टिचराक, पण भुरग्यां खातीर तें. तशेंच ज्या भुरग्यांक आनी एक्स्ट्रा गायडन्स जाय तांकां हांव सांजच्यो क्लासी, एक्स्ट्रा क्लासी घेवप. म्हणजे 100% रिजल्ट येवपाक टिचरांचेंय बी योगदान खूब आसता, भुरग्यां आनी टीम वर्क. सगळो तुमचो हो शैक्षणीक प्रवास आसा, हातूंत तुमच्या अनुभवा बद्दल सांगचें. हय, अशे खुबशे आसात, पूण हांव थोडेशे अनुभव सांगता जे तुमचे सामके काळजान आसात. म्हजें स्कूल आनंदीबाई नायक हायस्कूल, मडकय, करंजाळ मडकय. आनी तुमकां खबर आसा थंय इंडस्ट्रियल इस्टेट, म्हणजे चडशे आमकां हाजे भुरगे, UP बिहार, ते थंय लोक जे येतात स्थायीक जातात, न्हय पिगर गोमंतकी अशे भुरगे. आनी तांचो मराठी कडेन कांयच संबंद आसना, तांकां मराठी कांयच येना. अशेंच कितें जालें, 9वेक एक भुरगो आयलो, बरो ब्रिलियंट भुरगो, सामको हुशार भुरगो, सगळ्या हातूंत ताका सामके आउट ऑफ मार्क्स, पूण ताका मराठी येना. आनी मराठी येना म्हणटा तो कितें करतालो, हांव शिकयता पळय तेन्ना तो कितें चित्रां काडप आनी कितें करप, लक्ष दिवप ना, कित्याक ताका तें कळना. अशें जालें. म्हणटकीर पयली एग्जाम जाली, 9वेक आयला तो आतां, फुडल्या वर्सा 10वेक. जाल्यार पयली एग्जाम जाली, पयली टेस्ट जाली, आनी मराठीक 0 पडलो. ताजो बापूय आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, टिचर आपके लिए मेरा बच्चा फेल हो जाएगा. हांवें म्हटलें बरें आसा, तूं कितें कर, भुरग्याक सांग की फक्त 1% तूं लक्ष दी, हांव 99% घालतां. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्या दिसा क्लासीन गेलें, खरोच तो भुरगो, ताका कळनाशिल्लें, पूण तो हांव शिकयता तें आयकतालें. म्हणटे मागीर हांवें शिकोवन जाता ताच्या म्हऱ्यान गेलें आनी ताका विचारलें, बाबा तुका खंयच्या भाशेन सांगल्यार बरें कळटलें? तो म्हणपाक इंग्लीश. कित्याक तो कॉन्वेंटांतलो भुरगो, बरो भुरगो आशिल्लो, ब्रिलियंट, सामको हुशार भुरगो, कॉन्वेंटांतलो. म्हाका इंग्लीश सांगल्यार बरें कळटलें. हांवें कितें केलें, तोच लेसन ताका इंग्लिशीन एक्सप्लेन केलो. मागीर ताका मातशी आवड निर्माण जाली. मागीर ताका हांवें कितें सांगलें, तूं मातशें ल्हान आमी करया. आनी ताका हांव सांजचें घेवन बसप, एक्स्ट्रा क्लासीक घेवन बसप, अशें करप. आनी अशें करून ताका पासींग मार्क पडपाक लागले. आनी 10थाच्या एग्जामीक म्हणजे म्हाकाय विश्वास बसूना, ताका 87 मार्क्स पडले आउट ऑफ 100. आनी तेन्ना इंटरनल बी कांय ना, फक्त पेपराक पडटा 100तले तेच मार्क्स. आनी तो स्कुलान आमच्या फर्स्ट आयलो. ताजो बापूय आयलो म्हज्या म्हऱ्यान, टिचर आपका बहुत धन्यवाद. तुमी शिक्षणा व्यतिरिक्त सामाजीक उपक्रमूय हाताळिल्ले आसात. कित्याक हांवें आयकलां की, आनी एक दुसरी गजाल ती म्हाका पयलीं विचारपाक जाय, की तुमचें एक ध्येय आसता की कितें शिकयता तें भुरग्याच्या सामकें हातून उरचें, म्हणजे शाळे पुरतेंच न्ही, ताका कायम उरचें. मागीर ती कथा आसूं, कविता आसूं, हाचे बद्दल थोडें सांगचें. म्हणजे म्हाका अशें दिसता की भुरग्याक जेन्ना आमी शिकयता, तो भुरगो, म्हणजे म्हजे समोर जो भुरगो बसता, तो म्हज्या भंयान आसूं जायना. भुरग्याचें भुरगेपण आमी जपपाक जाय.
ताजें बालपण आसा पळय तें अशें फूल कशें फुलता तशें भुरगो फुलूं जाय. आनी ताका आमी मारलो, शिक्षा दिली, कितेंय केलें तो टायम बींग तितलो वेळा पुरतो. पूण जेन्ना ताका आमी विश्वासान घेतात आनी ताका आमी समजयतात तेन्ना तें ताका ताजें आयुश्यभर ताका याद उरता. म्हणजे भुरग्याच्या लागीं वचप, भुरग्या कडेन कनेक्ट जावप आनी अशें करीत न्ही. आनी सांगपाचें म्हळ्यार सगळे मस्ते जे भुरगे आसात ते म्हजे सामके म्हणजे तांकां टिचर आवडटा. बरोबर. सेक्रेटरी ऑफ आनंदीबाई महानंदू नायक हायस्कुलाची क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटीची तुमी सेक्रेटरी आसा. तें तुमचें कार्य आसतलें कितें? म्हणजे आशिल्लें हांव ताजी. म्हणजे आमचें कशें आसता की एक कोण टिचर ताजेर इलेक्ट जाता आनी ताणें तें सेक्रेटरी तितले वर्सां पळोवपाचें. खरें म्हणजे हांव मराठीची टिचर. मराठी आनी म्हणजे मॅथ्स हें कॅल्क्युलेशन हाजे खंयच खंय म्हणजे हें संबंद ना. बरोबर. लँग्वेज आनी तें बरोबर म्हणजे कॅल्क्युलेशन. पूण तरी आसतना हांवें एक चॅलेंज म्हणून घेतलें आनी थंय बी हांवें म्हजी सोसायटी बरे तरेन एक 7-8 वर्सां सांबाळ्ळी. बरोबर. म्हणजे इन शॉर्ट हांव म्हणन की कितें काम हातान घेतलां तें तुमी सारकें बरें केलें, पूर्ण केल्लें आसा, बेस्ट दिवपाचो best प्रयत्न दिवपाचो केल्लो आसा. अशेंच तुमच्या हातांतल्यान खुबशें कार्य जावं. आनी एक म्हाका विचारपाचें आसा की गेलीं 38 वर्सां तुमी ह्या हातून आसा. मराठी लँग्वेज, मराठीची तुमी शिक्षिका. कशें दिसता तुमकां प्रगती कशी जाल्या? मराठी म्हणजे लँग्वेज टिचर म्हणजे शिक्षण कशें आसता आमचें मूल्य आधारीत. भुरग्यांक बरे संस्कार दिवप, बरी मूल्यां दिवप हें आमचें काम. आनी मराठीची म्हणजे आतां आमचे मडकय सारकिल्लो वाठार बरोबर सगळे कलाकार भुरगे, लोक सगळे कलाकार. पूण आतां म्हाका पेरंट्सां कडल्यान फिडबॅक मेळटा टिचर भुरगीं इतलें बरें भाशण करतात आनी शुद्ध भाशण करतात. बरोबर. इतले कलाकार बरे जाल्यात. म्हणजे कितें कलाकार आशिल्लेच ते पूण तांकां मातशें फिनिशींग जें जाय आशिल्लें बरोबर तें जालें. हें समाधान. समाधान व्हेरी इम्पॉर्टंट. हय. केल्ल्याचें चीज मेळूंक जाय. मॅडम वता वता आमच्या दर्शकांक तुमी एक मोलाचो संदेश दिवचो. आतां हो कार्यक्रम म्हजे भुरगे पळयतात तांकां म्हाका एकूच सांगन दिसता की हांवें खंय तरी म्हज्या वाचनान आयिल्ली एक ल्हानशी गजाल सांगता की एक डॅनियल वेबस्टर म्हणून एक व्हडलो तत्ववेत्ता आशिल्लो आनी ताजो बापूय जज आशिल्लो. आनी ताज्या बापायन ताका एक दीस सहज विचारलें, आरे तूं व्हडलो तरी कोण जातलो? जाल्यार ताणें सामकें आत्मविश्वासान उत्तर दिलें की हांव वकील जातलो. जाल्यार त्या बापायन विचारलें, तूं आनी कित्याक वकील जाता? म्हज्या हातून पळोवना तुवें कोर्टान कितलेशेच वकील आसात आनी तूं आनी कित्याक वकील जाता? ताणें बापायक सांगलें, हांगा सकयल सगळी गर्दी आसा पूण जेन्ना वयर वता टॉप थंय कांयच गर्दी ना. म्हाका बेस्ट वकील जावपाचो आसा. आनी हांव भुरग्यांक हेंच सांगता कितेंय करात तुमी दी बेस्ट जायात. आनी आमच्या जिवनाचें एक इक्वेशन आसा, अथक प्रयत्न करप, अदीक देवाचेर विश्वास आनी इज इक्वल टू यश. तशेंच टिचरांक सांगूंक सोदता म्हणजे शिक्षकांक भुरग्या कडेन कनेक्ट जायात. तुमी जेन्ना शिकयतात तेन्ना तो भुरगो खंयच्या मानसिकतेन आसता, ताजो बॅकग्रावंड कसो आसता, हें कितें आसता तें आमकां कांय खबर आसना. पूण तें जाणून घेयात आनी ताजे प्रमाणें त्या भुरग्याक हें करात. तो भुरगो सामको तुमचे लागीं येतलो. आनी म्हणजे शिक्षे परस समजून सांगप, तांकां संस्कारांतल्यान हें दिवप, तांकां काणयो सांगप त्या बद्दलच्यो. आनी हातूंतल्यान ते भुरगे सामके अशे लागीं येतात आनी ते केन्नाच मागीर तुमचे पासून पयस वचनात. खूब सुंदर संदेश दिल्लो आसा मॅडम तुमी. आनी अशीच तुमच्या सारकिल्लेच शिक्षिका एक भावी पिढी, बरी सक्षम पिढी, सुसंस्कारीत पिढी तयार करतली अशी आमी आशा बाळगुया. आनी तुमी हांगा टायम आमकां दिल्ल्या बद्दल गोवा दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तुमकां मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या दूरदर्शन टिमीक हांवूय बी म्हाका हांगा उलोवपाक संद दिल्या बद्दल तुमचे हांव उपकार मानतां. धन्यवाद.